दीपक बाब, काल आम्ही असेंब्लीत पहिले की 4 जण यांना डिटेन केले पोलिसांनी मिराबागचे यांका. सो आता त्यांना रिलीज केला का किती केलं सध्या? आता रिलीज केल्ले आसा पूण खूब उशीर केला. आम्ही आतांच सांगला विधानसभा जी आसा ती कायदे दुरुस्त करपाक, कोर्ट जो आसा हे कायदे सारके आसा हे चेक करपाक. ते विधानसभेक आम्ही जे 25 दीस आंदोलनाक जे मिराबागाक बशिल्ले ते 25 दिसांत सरकारान वास्पूच केली ना. म्हणून आमचे भाव आपा उपेंद्र, सागर, उमेश हे ह्या बंदराच्या विशया खातीर असेंब्लीक गेल्ले आनी थंय तांकां सभापतीन अरेस्ट केले आनी परवरी पुलीस स्टेशनाक धाडले. आनी आतां आमकां म्हापसा कलेक्टर हेणी आमकां रिलीज केल्ले आसा. डेप्युटी कलेक्टर? हय, डेप्युटी कलेक्टर. तेन्ना हो विशय जो आसा हो 3 मतदारसंघाचा हो जो बंधारो जो आसा हो बंधारो फाटली 2 वर्सां जाली हो बंधारो नाका. आनी ह्या बंधाऱ्याचो सायड इफेक्ट ह्या 3 मतदारसंघात कसो आसा हे सरकारा कडेन परतून मिराबागचे गांवची जनता हे फॉलोअप करता. पंचायती विशय मांडले, ग्रामसभेक विशय मांडले, आमदारा कडेन विशय मांडले, जो सावड्डे मतदारसंघाचो लोकप्रतिनिधी आसा तेजे कडेन विशय मांडले. पूण कोणी हेजेर उपाय काडनासतना अकस्मात थंय येवन बंधाऱ्याचें काम स्टार्ट केलें. आनी बंधाऱ्याचें काम स्टार्ट करतरी WRD एका डिपार्टमेंटाक गांवच्या ग्रामस्थांनी विचारलें, बाबा हेजो डिटेल प्रोजेक्ट आमकां दाखय, हे कितें करता तुमी. तेणी तेजेर उत्तर दिवपाक टाळाटाळ केली. म्हणून आयज हो विशय असेंब्लीक पावलो. आमचें इंटेन्शन नासुल्लें असेंब्ली डिस्टर्ब करपाचें, पूण नाइलाज जालो. नाइलाजान आयज आमचे मिराबागचे भाव माझे मित्र असेंब्लीक पावले आनी आयज ही म्हणजे खरेंच म्हाका अभिमान दिसता ही तळमळ पळोवन सरकारान आजुनूय विचार करचो, जागे जावचें आनी जो डिमांड आसा मिराबाग गांवचो तो डिमांड आयकचो. पब्लीक हियरींग घेवचें हे खातीर बेगींतल्या बेगीन मिराबाग गांवांक आनी हो विशय जो आसा. भाऊ, तुम्ही सांगा म्हाका, तुम्ही आता काल 4 जण असेंब्लीत गेले, असेंब्लीत तुमकां कित्याक वयचें पडलें? बाईन सांगले कडेन आसा हो 1.5-2 वर्साचो विशय आसा आनी तो आतां तेजेर फाटपुराव करीत आसा. जेन्ना हो स्टार्ट जावपाक येयलो तेन्ना तेजो फाटपुराव करीत आसा. लास्टाक तेजे पैकी आमी WRD सगळी म्हायती केली हें केली तेन्ना आमकां समजून चुकलें की हो बंधारो कसो आमकां 3 मतदारसंघाक सांगे, सावर्डे आनी कुडचडे 3 मतदारसंघाचे किनारपट्टीचे जे गांव आसात, भाटां बेसां आसा, देवस्थानां न्हंयचेडे आसा, घरादार आसा, ती कशी बुडटली, बुडोवन उरतली, कायम स्वरूप बुडोवन उरतली हें आमकां तेजेर म्हायती काडल्या नंतर समजून चुकलें. तेन्ना आमी सरकारा कडेन तर आमी नाका म्हणून आमी आमच्या आमदारा फुड्यान गेले, सावडेच्या आमदारा फुड्यान गेले, इवन आमचे निलेश काब्राला फुड्यान तेज्या कानार घातले, सुभाष फळदेसाय तेज्या कानार घातले, WRD मिनिस्टर तेकाय बी सांगले, बाबा ह्याचो ह्या बंदराचो कसो इफेक्ट जाला, तुमी ते बाले नंतर कशें उदक तें हें जातलें तें डिटेल तांकां सांगलें. तेन्ना तेणी हे फावटी WRD मिनिस्टराक एक फावटी आश्वासन दिलें की तसं तुमकां नाका नाका म्हणून सांगलें. आनी मागीर तो 1 वर्सान परत आतां स्टेप स्टार्ट केलें. मागीर परत आमी ताका रिक्वेस्ट केलें तें हें कर तें कर. लास्टाक काम स्टार्ट करता तें आमी मागीर बंद केलें आनी आमी तेचेर ठाम रावले. ते कायदेशीर रिटर्न दिले जाल्यार आमी हें करपाना, कांयच हें करना. आनी दुसरें जे आमी तांकां सांगपाक सोदताले ते कोणूच आमचे लोकप्रतिनिधी येवपाक आमचे फुडें येयले, कॉन्टेक्टाक येयले ना, आमचो आमदार येयलो काय ना. आमी सीएमा सांगलें, सगळें सांगलें तिनूय मतदारसंघात आमदाराक सांगलें, सीएमा सांगलें, WRD मिनिस्टराक सांगलें,
तेणी आमचेर कानाडोळे केले, कांयच आमकां रिस्पॉन्स दिना, कांयच आमचें आयकून घेतलें ना. तेन्ना आमी नाइलाजान आमकां हो विधानसभेक प्रश्न घेवन पडलो आनी आमकां मागीर ती बी याद जाली. सीएमान कितें म्हणलेलें, तुमी रस्त्यार बसून चळवळ, रस्त्यान मोर्चा काडली, चळवळ केले, उपोशण बसलें, हें केलें जाल्यार तुमकां न्याय मेळपाना. आनी तो न्यायाचो जागो न्ही. हें जेन्ना तेन्ना जालें मागीर आमकां तशें जाल्यार पटलें, बरोबर आसा. मागीर आमी तो न्यायाचो जागो सोदून काडलो म्हणजे ती विधानसभा. सगळे गरिबां न्याय निवाडे करपी जागो सगळें हें करता ती विधानसभा. लास्टाक मागीर आमी आमची सहकारी आमी सगळे वचून थंय मागीर तो हो विशय मागीर आमी थंय ह्या विशयाचेर मागीर थंय आमी आवाज केलो. जाल्यार मागीर तेजेर आमकां सीएमान तेजेर सीएमान आमकां एक अतिरिकी म्हणून आमचेर एक लेबल मारलो, आमचेर अतिरिकी म्हणून. आतां हांव सांगूंक सोदतां, आमी जे अतिरिकी म्हणटा जाल्यार आज गोंयभर जे आतां तुमी जे सरकारान लोक हिता विरुद्धचे प्रोजेक्ट आतां गोंयभर तेजेर आतां चळवळ जाले कारण शिमला म्हूण अस्नोड म्हूण खंय कितलेच गोंयभर आसा तुमकां बी खबर आसा. आतां म्हाका सांगात, हेय बी आतां टॅररिस्ट जाले, आमी बी त्याचोच भाग न्ही, हे चळवळीचोच आमी एक भाग आसा. जाल्यार आमी टॅररिस्ट जाले ऑटोमॅटीक तेही गोंयकार जे आमची गोंयकार आतां चळवळ करतात तेही टॅररिस्ट जाले. हेजेर तुमी विचार करात. आनी तुमी जो काल आतां तुमी तो आमचे ते सांगतले तुमी जे आतां स्टेटमेंट हे काडले काल आतां आमचे गांवकारांनी म्हणलें आपल्या सगळ्या म्हायती आसा ते प्रोजेक्ट आपल्या सगळी म्हायती आपल्याक चड खबर आसा. तेन्ना सुभाष शिरोडकरान जें बी सांगलां हें जनते खातीर खंयचे उदक म्हणून, हांव तेचेच मतदारसंघात ते शिरोडेचे लोक आसा तांकां हांव सांगूंक सोदतां की हो तुमकां खोटें आश्वासन दिता. हें कोणाकच उदक पिवपा न्हू, कोणाकच न्हू. त्याची वेगळे तर कितें तरी हेतू आसा, खंयचे तरी एक कंपनीचेर येवपाचें आसा, खंयची तरी मोठी कंपनी येवपाचें आसा आनी खंय तरी हे मोठी फॅक्टरीनी हें उदक व्हरपाचें. हें उदक कोणाकच पिवपाक म्हणून इल्ली बसून हें उदक पिवपाचें न्हू. कित्याक जें 50 ml जर तूं उदक पिवपा लोकांक म्हणटा जाय तें उदक तूं खंय साठोवन दवरतलो. तें तितले कॅपेसिटीचे तुवें प्लांट खंय बांदला आनी तुजें कितें तेजें तुजें जेन्ना आमी RTI मागलें तेजेर तेजें पेपरच ना, कांय ना, कांय ना, कांय ना. तूं हें आतां एसेंब्ली खंयची बेजीचेर हेजें तूं उलयता. स्टेटमेंट केला सुभाष WLD मिनिस्टरान की तुमकां सगळें एक्सप्लेन केला म्हणटा इंजिनियर तुमकां केला हेजे पयलीं. हय, सुभाष शिरोडकर आसूं, गणेश गांवकर भाऊ आसूं MLA तशेंच CM आनी कोणाकच खंयचे कोणाकच विश्वासाक घेतले ना आजून पर्यंत. कित्याक हो प्रोजेक्ट 2 वर्सां पयलींचो. 2 वर्सां पयलीं आमी हांकां सांगताले, रिक्वेस्ट करताले प्रोजेक्ट लोकांक विश्वासाक घे आनी काम करा म्हणून. पूण हे कितें केलें, एक कडेन चालू केलें थंय स्टॉप केलें, थंय बंद, दुसरे कडेन चालू केलें, दुसरे कडेन स्टॉप केलें, तिसरे कडेन चालू केलें, दुसरे कडेन स्टॉप केले कडेन आसा. हो खंयच्या वाटच्यान लिगल असोच ना. आनी तेणी केन्नाच आयज टील डेट आयज बरें कोणाचें प्रेजंटेशन दाखयलां. तेणी समज खरेंच दाखयलां, कित्याक तेणी काल एसेंब्ली स्टेटमेंट दिला की दाखय म्हणून. आमी अजाप जाले की बाबा कोण खरें उलयता, कितें रायट उलयता काय म्हणून. कित्याक तेणी आयज बरें कोणाकूच दाखयलें ना प्रेजेंटेशन. आनी ते खंयची तोंडान सांगता की प्रेजेंटेशन दाखयलें म्हणून. कोण 10 जाणां घेवन गेलो, कोण 20 जाणां घेवन गेले, ते कितें पावणे काडटाले 10 जाणां 20 जाणां घेवन. आनी 8 गांव लागता हेका बंदाऱ्या रिलेटेड आसा जाल्यार तुमी सगळ्यांक विश्वासान घेवन दाखोवपाक जाय आशिल्लें. तुमी इलिगल तुमी दाखया मिनीट तुमचे कडेन आसा तो नोट केल्या तो ऑफिशियल कितें आसा तुमी हें केले कडेन प्रेजेंटेशन दाखयले कडेन. बेश्टेच कित्याक कसलें स्टेटमेंट दिवप. आमी कितें बेकार पडल्यात 25 दीस लोकांक सगळे बायल भुरग्यां तें सगळ्यांक घेवन जाणटे बसले कडेन आसा आमची. बेश्टेच बसले कडेन टायमपास म्हणून. तुमी समज हें प्रेजेंटेशन दाखयल्लें पयलीं तुमी जेन्ना रिक्वेस्ट करताले तेन्ना तुमी दाखयलें जाल्यार आयज आमची पाळी येनाशिल्ली हितून येवपाक, विधानसभेक येवपाक. 25 दीस जाले आमदार खंय आशिल्लो. आयज तो थंय स्टेटमेंट दिता विधानसभेक की आपण सगळ्या विश्वासाक घेतला, हें घेतला, तें घेतला. तूं थंय येवन सांग आसलो, आमचे कडेन डिस्कस कर आशिल्लो. एकदा तरी येयला एकदां सुद्दां येयला. कॉन्टॅक्ट तुमकां काल केला, अजून पर्यंत कॉन्टॅक्ट केलं ना. अजून पर्यंत बाबा तुमी कित्याक येयल्ले, कशें येयले, कितें आसा तें बसोन उलोवया, कितें हें करया म्हणून अजून पर्यंत तेणें सांगलें ना आमकां. वयल्यान आमकां म्हणटा CM म्हणटा आमी टॅररिस्ट म्हणून. आमकां म्हणूना तेणी आख्खे सावड्डेचे जितले लोक आसात सगळ्यांक आमचे फाटल्यान कोण आसा तेंक सगळ्यांक तेणें तेजेर हें केले कडेन आसा, टॅररिस्ट म्हणून स्टॅम्प लायले कडेन आसा. हो सगळ्यांचो अपमान जाले कडेन आसा. हो CMाचो जो आमी स्टेटमेंट आसा तेजो निशेध करतात. काल तुमचे काही म्हाका दिसता लोकांनी थंयसर स्टेटमेंट केले की आमी BJP कडेन वावले, आमी BJPच्यान आमकां टॅररिस्ट म्हणटा म्हणून मडगांव. हो स्टेटमेंट कसो पळयता? हय सारकें. आतां 3 मतदारसंघ आसा थंय. सुभाष आमचो सावड्डेचो आसा मतदारसंघ, गणेश भाऊलो. दुसरो आसा काब्राल सर आलो. तिसरो आसा सुभाष फळदेसाय. हे 3 मतदारसंघ BJPचे आसा आनी आमी स्वता तेजे कार्यकर्ते आसा. आमी ओपन काम केले कडेन BJPचे. पूण आयज खरी थंय दिसता आमकां BJPच्याकूच ते आतां हय आतां आमकांच ते टॅररिस्ट म्हणपाक लागले. हें अशें कशें? हो सामको एक अन्याय सो दिसता. खरेंच काल शॉक जाले CM हो स्टेटमेंट आयकून. आमी थंय काम केले कडेन, बुथांनी काम केले कडेन BJP म्हणून. आमी ते आपयली पळय लोकां भशेन आमी केन्ना
सो तुमी आमकां आमगे समज न्याय दिवपाक शकना जाल्यार आमी कित्याक रावचें फाल्यां बीजेपी म्हणून आयज लज दिसपाक लागलें आमकां आं काल सीएम सान डायरेक्ट सामको एरेस्ट डे म्हणपाक ताका कित्याक इतली गरज आशिल्ली म्हणपाची आमी कितें गन घेवन येयल्ले थंय काय कितें बॉम्ब घेवन येयल्ले आमी फक्त आमगे जो इशू आसा तो मांडपा येयल्लो आमी कोण थंय हट केला पब्लीक प्रॉपर्टी डॅमेज केल्या कांयच केलें ना तर स्पिकरान कितें म्हणूंक ना कारण ही द हेड ऑफ द असेंब्ली सीएम म्हणटा अरेस्ट करो स्टेटमेंट कसो पळयता तुमी तेंच म्हणटा न्ही तो एरेस्ट करपा आमी केलें कितें आमी टेररिस्ट आमी कितें गन घेवन येयल्या कितें बॉम्ब घेवन येयल्या एसेंब्लीक आमी फक्त जें आमगेलें आशिल्लें तें पिसफुली ते मांडपा येयल्ले तितूंक सगल्यांकच रायट आसा तुमी सपोज आमचे हांगा येयना गांवांक जाल्यार आमकां लास्ट येवपा पडलें आमी 25 दीस बसल्या एक दिसा बसोन येयलो ना आमी आयज बसले काल बसले आनी आयज येयले अशें ना 25 दीस आमी रावले सगळ्यांक गव्हर्मेंट कोणी ऑथॉरिटी येतली आमकां समजयतले सांगतले एटलिस्ट डिस्कशन करतले म्हणून पूण कोणूच येयलो ना म्हणून लास्ट आमकां हो डिसिजन घेवपा पडलो इतलेंच दीपक बाबाचो सपोर्ट कितलो मेळ्ळा बाबतींत टोटल कारण कालच्यान आमी पळयता की म्हाजो सपोर्ट 2000 हांव सदांच आसा सावड्डे जल्माक आयलो आनी सावड्डेच मरतलो आतां विशय कितें आहा आमचो सपोर्ट या मिराबागचो आमकां सपोर्ट तसो न्ही हे विशय हो विशय आसा 3 मतदारसंघाचे अस्तित्व जुवारी रिव्हराची ही लायफलायन आमच्या 3 मतदारसंघाची ही लायफलायन जुवारी रिव्हर जे डिस्टन्स आसा जे खामामळ पुश मारू देवस्थान कुडचडे खामामळ मिराबाग राखण देवाचें देवस्थान आणि गणपती विसर्जन स्थळ त्या बरोबर तारीपांड्यार सांग्यार संगमपूर देवस्थान हेजो सरकारान विचार केला काय सदांच म्हणटा हिंदू तू खतरे में है खंय खंय न्हिदल्या अरे ह्या देवस्थाना विचार करा हे आमचे राखणदेव हेंचेर विचार करा ही परंपरा जी आसा ह्यो इतिहास आसा हे तुमकां समज खबर ना त्या जाग्यार येवन पळया WRD ऑफिसर धाडा न्हिदल्या जाल्यार हे सगळ्यांक खबर आसा पूण तांकां दिसता पयशे हेजे फाटल्यान पर्संटेज ही पर्संटेज कितली मेळटली आनी कितली हांकां मेळटली ह्या विशयाचेर हे जो आमकां आंदोलन करपाक सरकारान भाग पडिल्लो आसा आनी आमकां मुद्दाम म्हणून आंदोलन करपाक लायता आनी मुद्दाम म्हणून कायदो हाती घेवपाक लायता हांव अजुनूय सांगता अंत पळोवं नाका खरेंच एक मिराबाग गांवच्या महिलांनी मिराबाग गांवच्या जाणकारांनी तरणाट्या भुरग्यांनी एक क्रांती घडिल्ली आसा हे 3 मतदारसंघाची जुवारी रिव्हराची ही लायफलायन आमच्या सगळ्यांची जिवनाची ती वाचोवपा खातीर आयज हे फुडें सरलेले आसा अंत पळोवं नाका आनी आमकां परतून कायदो हाती घेवपाक लावनाका हे फुडें प्रकरण हे फुडें खूब गंभीर जातले आनी गंभीर रूप जातले मागीर आमकां देशद्रोही म्हणनाका परतून तेन्ना आपण सांगला उपेंद्रान सांगला सागर खरेंच एक हुशार व्यक्तिमत्व हांव पळयता सागरा बरोबर आतां फाटले 25 दीस हांव भोंवता बाकीच्या पयलींच्यान म्हाजो फ्रेंड पूण हुशार व्यक्तिमत्व शांत स्वभावाचो पूण जे विचार आसा लोकांच्या हिता खातीर जे विचार आसा तेच करतलो उमेश बाब तो खरेंच लास्ट एकूच जाता काल तुमी डिटेन केले सो तुमी आतां हेजे फुडें भिवन फाटी बी रावतले ना फाटी रावपाना जो पर्यंत आमकां रिटर्न स्क्रॅप लेटर मेळना ते पर्यंत आमी कोण फाटी सरची ना आनी हे आमच्या धरणां ते पर्यंत चालूच उरतले आता तुमकां खंयचे एरिया पर्यंत भोंवपाक अलर्ट नाम सांगा सध्या तुमकां आतां आमकां जे पर्वरी पुलीस स्टेशन आसा आनी या 500 मीटर तितले आमकां जो पर्यंत एसेंब्ली आणि आता लोक तुमचे कया मडगावचे आता बाकीचे आता आमच्या मिराबाग बसले कडेन आंदोलन आयज आमचो 26 दीस आमचे सगळे थंय महिला सगळे बसले कडेन आसा आता तुम्ही थिंगा वयतले हय आमी थंय वयतले जॉईन जातले थँक्यू